पुण्याचे आमदार प्रवीण आर्लेकार ह्यांनी गरिबांका आणि गरजू लोकांक सहकार्य करपाचो आपला निर्धार परतून एकदा उक्तायला. फुकट आश्वासना दिवचा बदला लोकांक प्रत्यक्ष आधार दिवप आणि तांकां स्वावलंबी करपाचेर आपला भर आसा, असे त्यांनी म्हटले. म्हणून मी सगळे आम्ही मांजरेकराकडे मी मागलं विनंती करून. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज जे कोरगांव भटवाडी आयज भाग्यश्री आयज म्हाका दिसता 8 दीस पयलीं ती म्हाजे कडेन येयल्ली आनी ज्या टायमार तेंच्यांनी सांगलें तेंची जी प्रॉपर्टी आहा ती प्रॉपर्टी 3000 स्क्वेअर मिटर आनी तेजो घोव आसा तेका स्ट्रोक येयल्लो आसा आनी ती तेका हें सगळी क्लीन करूंक जाय आसली आनी ते आसर तेका ते भात लावंक जाय आसली. तेंच्यांनी सांगलें म्हणजे कितें तरी उत्पन्न करून आमी खातली तेंकां आनी काय म्हाका दिसता फॅमिली दोगांच आसता ती, तेका लागून हांवें ती एज फास्ट कोणाक धाडून दिवं सगळें ते कटरान कट करून घेतलें. मागीर तेजो असो विचार येयलो की तेका मशीन जाय आपल्याक स्वताक, जे आपूण स्वता खंयसरूय खंय गेलो जाल्यार त्या मशिनाचेर तो आपले पोट जगयतलो. तेका लागून आयज तेका तें मशीन आयज हँड ओवर केल्लें आसा. जे आयज अशेंच म्हाजें काम आसतलें, जे कोण गरीब आहा, गरीबाक कोणाक खऱ्यांनी गरज आसा, निडी आसा, तेका हांव सदांच सपोर्ट करपाक फुडें आसता आनी हेजे फुडेंय बी आसतलो. जे आयज तांकां हांव हें करता कितें तेंच्यांनी बऱ्या हेतून हें जें मशीन आहा तेंच्यांनी आपलो स्वताचो एक हें करून आपलें पोट जगयचें. कित्याक खूब जाण आसतात आयज हांगासर अळमी येयल्ली आसा, लोकांक आश्वासनां दितात, जे आश्वासनां दितात मिटिंगी घेतल्यो म्हणून लोक थंयसर कितें आमचे पिशेनान लोक कितें आमचे हांगासर पिशेनान बटाटवाडे दिले आनी मिटिंगी घेतल्यो आनी ते खाल्ले आनी गेले म्हणून. तुमी स्वता काम करून दाखयात आनी मागीर तुमी लोकांक हें दियात. आश्वासनां ही हांवें पयलीं पासून आश्वासनां केन्ना दिवकूच ना. हांवें म्हाज्या कामांसून हें दाखयल्लें आसा, लोकांक खबर आसा हांव कितें काम करता पळय तें. तेका लागून जे आयज म्हाजें काम अशें आहा जे गरीब आसता तेका कसो वयर काडपाचो आनी तेका वयर काडून दाखयता हांव स्वता. तेका लागून म्हाजें अशें काम आहा, तेका लागून लोक म्हाजे आयज सगळे फाटल्यान आसा आनी अशेंच म्हाज्या फाटल्यान आसतले. थँक्यू.